आमचेर तुवें ओतल्या सर देल्या पासून अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा बापय मोगार तूं आमचो जावो राताय आमकां सगळ्यांनीत मोगा सुखा दुखां घेवन आमकां आदार जाताय बळवन सांबाळना संतोशान सोम्या मंदिरान जमल्या गीता गान मधुर तुका हसीता आमचे तुवें ओतल्या सदेण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजा मेजूम सचे नाव तुझे उपकार जालाय सोम्या आमचे तय उदार काकुल तामची भरती दाखयल्या मोगा तुझ्या एक आमकां केल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाच्या न्हू सदा काळाच्या एकुंट सेवाच्या आयतराची देवस्तुती संभ्रमीक एक कुटुंब जावन सोम्याच्या वेदी बोवारी आम्ही संगता जमल्या आईची देवस्तुती देवाच्या उदारपणांतय बरवसो दवरून जिवंक आपणें दिता देव प्रगते मुखांत्र आमच्या कुडीक कांड फावो करता तर येवकरिस्तेच्या मुखांत्र आमकां आत्मीक कांड दिता आमच्या जिवितांत देवाचें उदारपण मोतीन दवरून एका मनांची आनी एका काळजांची जावन हें अर्घ बलिदान भेटोवंक फुडें सरया पवित्र उकरस्तते मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो देव बरो दिस तुमकां सुमेस्तांक गेल्या त्या आयतारा आयच्या आयतारा आणि थोड्या आयतारांनी आम्ही जेजू जिवीत असो गुंडो जावन आसा म्हणल्या देवाच्या उतार आम्ही ऐकतल्या जेजू सर्गिंतान देवन आयिल्लो जिवो गुंडो तसो पवित्र उकारिस्त जो कोण जेजूक खांग येता तो ससनाक जियेतलो म्हण जेजून सांगला किर्तनगार 3:4-8 सांगता की साकून पळया कितलो स्वादीक जावन आसा आमचो एवकारिस्तचो जेजू क्रिस्त आनी त्याच जेजू क्रिस्ताक साकून पळोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी आयल्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो क्रिस्ताचो मनयारी तुमकां पळय एवकारिस्त म्हणटा आसतना क्रिस्ताचे कूड म्हणटना आमी आमेन म्हणटा आनी तसो आमचो विश्वास जेजू क्रिस्ताच्या कुडीतय आमेन म्हणूंक परत्यान तो विश्वास जियोंक आनी जिवाळ दवरूंक ह्या पवित्र अल्तारी भोंवतणी आमी जमल्या देवाक आमी अर्घान दिवया देवा नातल्या सर उपकारां खातीर आनी आमचीं पातकां वळखून घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानान खेरीतपणे वांटिल्ली जावनच्या कामकांस आमी तयार करया
हांव पातकी स पद धरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसो गुणांव सांगता मना चिंतून तोंडांव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध समजो अपराध म्हजो बड अपराध ह्या पासून बगे सदां कार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पुरा देवा लागीं विनाते करात म्हण प्रार्थना सर पुदुदा देव आमचे काकूळ करून आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितां पावो आमेन तत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे सोपुदेदरा आनी सस्नाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्रत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्यान ह्या समोगाच्या आत्म्यान आमचें काळजां अदीक अदीक बर आनी अशें तुवें भासयलेलें दायज आमी दवरचें कर ह्या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवें तो खरो देव तुजे सवय पोयत आत्म्याच्या एक पोनान जियेत आनी राजवड सलयता ससनाच्या ससना रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. एलिया आरण्यांतल्यान एका दिसाची वाट सोमकोन गेलो. थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरणाक आशेलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा हें पुरो, म्हजो जीव काड, कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजां परस बरो न्हय. तो आड पडलो आनी त्या रुखापोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका आपोड
आनी ताका म्हळें उठ आनी का. ताणें आपणा भोंवतीं दिश्ट घाली आनी ताच्या मात्या लागीं इंगळ्यांचेर भाजल्ली एक भाकरी आनी उदकाचें आयदान पळयलें. ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो. पूण सर्वेस्परसो दूत दुसरे पावटी आयलो आनी ताणें ताका आपडोवन म्हळें उठ आनी का, ना तर वाट तुका भोव लांब जातली. तो उठलो, ताणें केलें आनी तो पियेलो. ह्या कणाचे घटायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक चलोवन गेलो. देवाचें उतार हें. उपकार साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोषी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. म्हजे सोवे मेळोन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकळ ताचे नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकालो. आनी आयकोन सर म्हज्या कश्टा अनवारांतलो म्हाका ताणें निवारलो. ताका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. ताचेर दोळे लाव रावतले संतोष बरी जाव. तांची मुखां मळा लजेन केदीन बावानान. कष्टातल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्या अनवारा आकांतांतलो ताका निवारलो. ताका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. ताच्या सेवाका भोंवती वेडो घाल. सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळता. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस कोरोस भागी. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गो. सा पावलून एपेसगरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाच्या पवित्रात्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावचे खातीर ह्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा. हंकारी उलोवणे, निश्टुचार आनी एकामेकाची निंदा हें सगळें तुमी पयस करा. बदलाक एकामेका थंय दयाळेन आनी कणवळायेन चला. क्रिस्त थंय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका भक्षिया. तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सरकी जावंक प्रयत्न करा. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे बसत
देवाक मान्य उरलें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो तशेंच तुमी मोगान जियेया. देवाचें उतर हें उपकार. सर्गितावन देवन आयलोलो जीव उंडा म्हणटा सुमी जो कोण हो उंडो खाता तो सस्ता जियेतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो जुवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आपूण सर्गींतावन देवलोलो वुंडो म्हूण जेजून सांगलें देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोंक लागले. ते म्हणाले वो जुजेसो पूत जेजू न्हय वय हाच्या आवयक आनी बापायक आमी वळखना गाय कितें तर आपूण सर्गींत हांव देवून आयला म्हणून हो म्हणटा जाल्यार कशें. जेजून तांकां साप दिले तुमी एकामेकाक गुणगूंक नाकात म्हाका दडलेल्या बापान ताका सरशीं व्हडले करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतलें म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन गेला. बापा कान दिवन ताचे तावनच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशीं येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणेय देखला म्हूण न्हय जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण सत्मंता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो वुंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलें तरी ते मर्न पावले पूण सर्ग देवन आयिल्लो वुंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मरसो ना. हांवस तो सर्गींतां देवन आयिल्लो जिवो वुंडो. हो वुंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो वुंडो म्हजेंच मास. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्त. आवंस सर्गींतां देवन आयिल्लो जीव उंडो म्हणटा सोमी जो कोणो उंडो खाता तो सस्नाक चियेतलो. जुवांसो अध्याय सो वाक्य पन्नास आनी एक. मोगाच्या भावन आनी भयणीन ह्याच म्हयन्याच्या 11 तारखेर आमी सांत क्लाराची परब आमी आचरण करतां. सांत क्लारा 12व्या शतमानांत सांत फ्रांसिसा संगी शळेल्ली पवित्र सभा चिवाळ करूंक देवान विसलेली दोन परजळीत भावार्थी तारांती जावन आसली. सांत क्लाराक आनी सांत फ्रांसी आसिसाक जेजू जिवितसो उंडो ह्या जेजू थंय एवकारिस्त थंय अखंड गुंडायसो भावार्थ आसुल्लो. सांत फ्रांसीस आनी सांत क्लारा तांकां तीन संगत्यो वा जेजूच्या जिवितांत घडलेल्यो तीन गणितां प्रमुख जावन आसुल्लीं. इंग्लीश भाशेंत आमी इंग्लीश आल्फाबेटाचे सी म्हणये तीन सी. पयलें जावन आसलें क्रिब, दुसरें जावन आसलें सिबोरियम आनी तिसरें जावन आसलो कुरीस. पयलो जावन आसलो क्रिब सी. गेल्या त्या वर्सा आमी सांत फ्रांसी आसिसान ग्रेच्यंत पयलो गर्द्यांचो गोठो सुरू केल्ल्या 800 वर्सांचो जुबले आचरण केलो. आनी हो गर्द्यांचो गोठो करच्या मुखांत सांत फ्रांसीस आनी ताका संगतीन दिल्ल्या सांत क्लारान जेजूची आनी मोरयेची दुर्बळकाय नियाळ करूंक तांणी प्रयत्न केले. आनी आमकांय त्या दुर्बळकायाची एक दृश्टांत वा एक देखणी म्हणयेत ताणी आमकां दिलें. दुसरें सी जावन आसलें सिबोरियम. सिबोरियम म्हळ्यार तसो पवित्र एवकारिस्त.
आणि या पवित्र यौकारिस्ता मुखांत तसो सां फ्रांसिस म्हणता आणि सां क्लारा म्हणता, आम्ही या संसारांत जेजूक शारिरीक सारखे खंयी पळयना, काली आल्तारेर मात्र, काली आल्तारेर मात्र पवित्र केल्ल्या त्या पवित्र यौकारिस्तांत आम्ही जेजूक जिवीताच्या उंड्याक थंयसर मात्र आम्ही पळोवंक मेळटा. आणि जेजू जिवीताचो उंडो यौकारिस्त कशें त्या आल्तारेर कॉन्सेक्रेट केल्लो उंडो मोडणो आमी एकामेकां वांटतांगी. तशेंच त्याच क्रिस्तान कुर्सार ताकाच मोडून आमकां दिला, कित्याक एक कुटाम बांदच्या खातीर, एक समाज बांदच्या खातीर. आनी त्या जाल्ल्यान सांफ्रां आसिसन सडीत मापान यौकारिस्ताक ताणें गमन दिल्लें, गौरव दिल्लें. तिसऱ्या सुवातेर सांक्लारान आनी सांफ्रां आसिसान कुर्साक सडीत गमन दिल्लें. सांत फ्रांसिस आनी क्लारास हरियेका फिर्गोजी गेल्ल्या वेळार, हरियेका टेंपला गेल्ल्या वेळार दिंबियर पडून ताणें म्हणलें, मागणें जावन आसा जेजू क्रिस्ता हांगासर आनी संवसाराच्या सरी गजांनी कोपेल्यांनी आमी तुका नमस्कार करता, कित्याक तुज्या कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. म्हाकाच्या भावनी आनी भयणीनो, सांत फ्रांसिस आसीस ताच्या भावांक उद्देशून म्हणटा की एकादा वेळा जेजूक फोणांत दवरतना तो फोणूत जेजूची कूड कणगोंक भियेलो. एकादा वेळा जुवां बाप्तिस्त बापनी दिताना जेजूक ताची तकली आपडूंक तो भियेलो. मोरी माय जेजू क्रिस्ताक 9 महिने आपणाच्या गर्भांत ववन पवित केलो, तो गर्भ सहित भियेलो. जाल्यार आमी त्या यौकारिस्ता जेजूक स्विकार करतना आमच्या हातांत जावं दी, आमच्या जिबे जावं दी, कितल्या भियान, कितल्या गौरवान, कितल्या भक्तीन, कितल्या अभिमानान आमी ताका स्विकार करीत जाय. सांत फ्रांसिस म्हणटालो ताच्या भावांक, आतां कोण याजक जावन आसात आनी मुखार कोण याजक जावन आशेतात की तुमी हरी एकल्यांनी मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना, तशेंच उरिल्ल्यांनी मिसाच्या बलिदान वांटिल्ली जाताना भक्तीपणी आमी वांटिल्ली जाय. जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार खुद्द तो आजार आसा आनी तोच मिसाचें बलिदान 2000 वर्सां आदीं भेटयलेलें कालवारीचें बलिदान आमकां भेटोवन तो हरी एक पटी आमकां म्हणटा, हांव जावन आसा सर्गींतान देवो नायलो जिवो उंडो. मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, जुवांव मरी वियान्नी म्हणटालो की एक याजक आल्तारेर कालसाणी उंडो उबारतना आमकां कितें जाय तें तुमी मागा, ती जावन आसा पवित्र घडी, तसो जेजू क्रिस्त तुमकां दितलो. आनी तशेंच तसो जुवां मरी वियान्नी म्हणटा जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा पवित्र यौकारिस्त वा ताचेसो जिवीत उंडो, तत्व जिवो उंडो ताचेसो कूड ताणें आमकां मोण दिल्या, ताचे रगत ताणें वरयला. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, 2014 जुलय म्हयन्यांत आमी 100 वर्सां आदीन जाडिल्लें कूड घडयत पयलें महाझूज फस्ट वर्ल्ड वॉर तसो उडास काडलो. 1914 महाझूज घडिल्ल्या वेळार त्या झुजांत झुजच्या खातीर मस्त जाणां रयतांनी तांचें काम वावर सोडून तांणी झुजाक तांणी सर्वाजें पडलें आनी अशें संवसारार काना पिवानक दुखोळ आयलो. 3 वर्सां मागीर 1917 लेनिनान रशियाचें क्रांती सुरू करून परत्यान लोकांक कान दिवच्या खातीर ताणें तांचे येलेसांव जिखच्या खातीर ताणें सांगलें, एकादळा तुमी म्हाका तुमचें मत दितात जाल्यार तुमकां हांव दितलो वुंडो, तुमकां हांव दितलो रावंक सुवात आनी तुमकां हांव दितलो समाधान. आय वील गीव यू द ब्रेड पीस एंड द लँड. मोगाचेनो, आज आमकां हरी एकल्यांक भूक लागल्या वेळार खावंक, तान लागल्या वेळार पियोंक आमकां जाय जाय. बुकाची पोटाची भूक, तोंडाची तान आमकां ती निवरांक आमचेतल्याक जायना. आनी तें जाल्यार महात्मा गांधी म्हणटलो की एकादळा देव आमकां कोणाकी म्हणी दिश्टी पडा जाल्यार खंडी जावन तो उंड्याच्या रुपार दिश्टेक पडटलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें एलिया प्रवादी, एलिया प्रवादी तो भुकेल्लो, ताका सोलोंक तांक नातिल्लें, तो देवा देवाच्या पाटतीन लोकांक इज्रायल लोकांक तो शिकयतलो. आनी थंयसर आसले जेजेबल राणी ती
अनबावर्ती जाऊन असले बाल म्हणल्या अन्य देवाक पत येतले आणि त्या अन्य देवाचे 450 प्रवाद्यांक या एलिया प्रवादीन जुशी मारन देवाच्या पाठतीन तो जोत असताना ही राणी ताका जुशी मारून पळयत असताना तो तिच्यात फोल्ड जाऊन ता पूण सकत ना सोलोंक इल्लेशे 1 किलोमीटर चलता आणि तो न्हिदता थंयसर. सोमिया देवा म्हाका मोरान दी, म्हाका हें काम करूं नाका तुजें म्हणल्या वेळार देवान देवदूता मुखांत ताका उंडो ताणें दिलो आनी अशें तो खावून तो परत्यान सकस जोडून तो साळी दीस आनी रात हॉरेब प्रवा हॉरेब त्या दोंगराक तो सोलोन गेलो. मोगाच्या भावना आनी मैनीनो तस जेजू म्हणटा तुमकां अरण्यांत म्हजे मुखान देवान मान ना दिलें पूण मान ना दिल्लें मनीस केलें आनी मेले तुमच्या पुर्वजान दिल्लें तें मान ना पूण हांव दिता तो उंडो सर्गींत हांव हांव देवोन आयिल्लो उंडो सावन आसा. कोण म्हाका खरेपणी पात येतात खरेपणी खान घेतात खंडी जावन ती सस्नाच्या जिवेताक ती जियेतली आनी खंडी जावन ती मोरा सिनांत. मोगाच्या भावान आनी भयणीन जेजून अशें सांगल्या वेळार ताच्या ताका आयकल्लो लोक वो जुजो सोपूत मोरयो सोपूत म्हूण सांगून ताचे केळकुळां केन्ना ताका सोडून गेले आनी कशें ताचें मांस आमकां खाण जावन दिवचें म्हण हे आमच्या मोतयेक आमच्या तकलेक लागनातले आमकां चिंतूं जायनातलें चिंता म्हूण सोडून गेल्ल्या वेळार जेजून सांगलें तुमी सोडून येतात गे म्हूण सिसांक विचारल्या वेळार ताणें म्हणलें पेद्रून म्हणलें सोम्या कोणा लागीं आमी वसूं तुज्या लागीं आसात उतरां ससान जिवीताचें जुवासो वांजे लद्दे सो वाक्य 60:7 आनी तशेंच कापेर नांवान जेजून सांगलें हांव जावन सगळ्यांत देवान आयलो सगळ्यांत देवान उंडो म्हणल्या वेळार त्या जुदेव लोकान म्हणलें सोम्या तो उंडो आमकां सदानंद दी. आज आमी हांगासर आयल्यात तेंच आमचें मागणें जावन आसा तो उंडो आमकां सदानंद दी. खंडीत जावन येवकारिस्ता विशयांत आमकां अर्थ करूंक कश्ट जाता कित्याक म्हळ्यार पवित्र दादाच्या मिस्तरा उपरांत दुसरो आमकां अर्थ करूंक कश्ट जावनसो मिस्तर जावन आसा पवित्र येवकारिस्त. कशें तो उंडो आसुल्लो तें पवित्र कॉन्सेक्राचें मागणें म्हळ्या उपरांत जेजूची कूड आनी रगासान परिवर्तन जाता म्हूण अर्थ करूंक आमकां कश्ट. तें जाल्यार आमी म्हणटा थिओलॉजी ऑफ द युकारिस्टांत ट्रान्ससबस्टेन्सिएशन ट्रान्ससिग्निफिकेशन ट्रान्सफायनलायजेशन म्हूण म्हळ्यार तें मागणें म्हळ्या उपरांत तो उंडो आहलो धबो उंडो जावन तो उराना पूण तेजे वस्त बदलता जेजूचे जेजूचे कूड जाता अर्थ बदलता. आमकां केवल पोटाची दूख भूक मातमोवची न्ही ससान जिवीताचो उंडो जाता आनी तशेंच आमच्या शेवट आमचो शेवट जावन आसा ससान जिवीत इटर्नल लायफ आनी त्या जिविताक आमकां व्हरून पायता वो उंडो. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो खंडी सावन पापसाय फ्रांसीस म्हणटा गे तुमी मिसाक येतात आनी मिसाक आयिल्ल्या वेळार आमी खंडी सावन तें आमी उडो म्हणल्या बरें आमेन म्हणटा क्रिस्ताची कूड म्हणटाना आनी खंडी सावन हो आमचो खरो विस्वास जावन आसा काळज जावन आमी मुना जाय. रेनेरो कांतलामेस आमचो कापुचीन याजक सोबार वर्सां थंय रोमांत 3 पापसायबांक आनी ताच्या कार्दिनलाक आनीकी तांकां वर्सा 2 पुटी रेतीर दिता आनी तो म्हणटालो की कुंभगाराचे एकांतार तो म्हणटा ताचे शब्द अशे आसात जेजून ताची कूड आमच्या हातांत गेल्या आमचो अभिप्राय प्रतिक्रिया कितें जावन आसा. गॉड इज पूट इज बॉडी इन टू आर वॉट इज अवर रेस्पोन्स. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आज तुमी हांगा मिसाक आयल्यात हांगा सभासर दादले आसात कितल्या दादल्यांक गोवांक तांतले बायल हे गिफ्ट घे प्रॉब्लेम जावन आसा वा बायल मनशां आसा स्त्रियो आसा काजारी बायल मनशां तुमचे घोव तुमकां कितल्या जाणांक ती एक गिफ्ट जावन आसा की वा एक प्रॉब्लेम जावन आसा. भुरग्यांक तांचे आवय बापाय वा आवय बापाय भुरग्यांक एक काणीक जावन आसा की वा एक प्रॉब्लेम जावन आसा हे आमी आज इसारी जाय. मोगाच्या भावन आनी भयणीन थोडे पटी आमी इगर्जी घेता आमी पुण्यक्षेत्राक येता आमी दैवी रिती काकुळतेच्या मंदिराकान येता आमी दीस आनी रात इगर्जींत आमी आसता तें जाल्ल्यान फिलिपिनसो कार्डिनल लुवीस कार्डिनल तगले तो म्हणटा की पादरापान मीस जाले वसा म्हणटना वसा तुमी रावनाकात मीस जाले म्हणटना वसा
वसा तुम्ही रावन पद्रपचगरा कापी पिवन वा गम्मत मारन वा गजले उरन वा गॉसिप करन तुम्ही नाव पाड करनाकात म्हणून तुम्ही वसा. आणि तो आणि तशेंच तो स्वाने एक उदाहरण दिता. एक पोटी एक स्त्री सदांच मिसां येतली, सगळ्यो दीस आयतारा सगळो दीस कितली मिसां त्या सक्कड मिसां वांटली जातली, कुमघर वांट कुमो करतली, इगजेचे बागलांसय दांपून तीस घरा येताली. आणि तो कार्डिनल म्हणटा एक पुडी तिका ताणें देव बरें करूं म्हळें आणि कितले तूं एक सॅक्रिफीस करताय आमच्या इगजे खातीर. म्हणल्या वेळार ती म्हणाली की बापानो काल सदांच आयतार जाल्लो जाल्यार कितलें बरें जाता आसलें, सदांच आयतार जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतलें, मस्त मिसां आसतलें आसलें. हांव हांगासर येवन म्हजे दीस हांगा हांव सरता आसलीं ताका. आणि ताणें विचारलें कित्याक, ताका ती म्हणटा म्हाका म्हज्या घोवाक आनी भुरग्यांक पळोवंक नाका, तें जाल्यार म्हाका हांगा रावूंक जाय. मोगाच्यान आमची गत इत्त तोडपटी आमी इगर्जी येता, पूण आमच्या घरा चॅरिटी बिगिन्स एट होम. पयलें आमच्या घरा आमी मोडया, कशें जेजो उंडो मोडटा की आमी घरा आमी मोडया, घरा आमच्या आसल्या पयलें आमी मोग दिव्या. मोगाच्यान तें गरजेचें जावन आसा, तें जाल्यार आमच्या घरकारांक आमच्या घरा आसल्या मनशांक आमी निजाकी जेजू बरी मोड संवसारा मोडुल्लो उंडो जाव्या, एक कानीक जाव्या. पय मोगाच्यान जॉन क्रिझोस्टम म्हणलो, सांत म्हणटालो की वॉट इज द यूज ऑफ डेकोरेटींग द ऑल्टर विथ द गोल्डन चालिसीस अँड गोल्डन क्लॉथ. आमी आल्तारीक दान दिता, गोल्डन काल्स दिता, आमी चालीस दिता, शुभोरियम दिता, आल्तारी लुकार दिता, पूण भुकेल्ल्याक एक ग्लास उदक दिवंक, तानेल्ल्याक उदक दिवंक, खावंक दिवंक, इल्लेशे वस्तूर दिवंक आमकां ना जाल्यार आमचो सॅक्रिफीस आदुरो जावन उरतलो, संपूर्ण तो जावन आसचो ना. तर मोगाच्यान मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी हांगा कितें करतां, तेंच आमच्या कुटुंबांत जिवंत आल्तार आमी जावया, आमच्या समाजांत जिवंत आल्तार आमी जावया. आणि कसे हांगा तुम्ही मीस कुंभकाराक आयिल्ले वेळार क्रिस्ताचे कूड म्हणटा की तशेंच तसो जेजूक तुमच्या कुटुंबांत कोणा कडेन तुमकां उलोवंक मोडना, राग आसा तांकां दाखोवन जेजू म्हणटा क्रिस्ताचे कूड म्हजी कूड बवार्थाची मनशां जाल्यार आमेन म्हणया, आमेन. उबे रावन आमचो भावार्थ आमी परगड सारया. एकास देवा सत म्हणटा आणि आमचे सोडून सरकार तो देवलो आणि पोयत्या वरवी आमकां बरीची उदरी ताणें कूड घेतली आणि तो मनीस जालो. आणि आमचे पासून पोंच पिला ताका ताका कुर्साक मारलो, ताणें कस्मरात जसले आणि ताका आणखी पिलो आणि पोयत पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो, सरकार चढलो आणि बापाच्या उजव्या बसला. नमस्कार देव सभेक सन्मानता आकांक्षा भक्षणा खातीर एक पोयी स्नान आसा म्हूण मानता. आणि मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सश्नाच्या जिवितात विश्वासून रावता, आमेन. जिवितासो उंडो जेजूक आपल्या पुताक आमकां दान दिल्ल्या अर्गाम देवाक आमी अर्घा दिता आसतना त्या जेजू बरी आमी हेरांकी उंडो जावंक जाय जाल्यार कुरपा आमी आतां मागया. मोगळा बापा, भावार्थाचे शिकोवण संवसारा परगड करचे जबाबदारी घेतल्या पापा साहेबाचेर, बिस्पांचेर, याजकांचेर, तशेंच धार्मीक बाबा भयणीचेर तुजे आशिर्वादांक घाल. आनी तांकां सुवार्था परगड करची उदार व्यक्ती कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक, बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी लोकांची सेवा करूंक तांकां लाभलो अवकाश बऱ्यान वापरून निस्वार्थपणे लोकांचे आणि राष्ट्राच्या उदरगते खातीर वावरूंक आनी बरी योजना रुपीत करूंक तांचे ते उदार म्हण रस म्हण मागता. बापा आमचे
आज्ञे आय सोमेस्त पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून वरून कृपा दी. उदार मनान तांचे सेवाकरच्या कुटुंबाच्या संध्यांक दाखतेरांक नर्सांक आणि येरांक तुझ्या आशीर्वादांनी भर म्हणून मागता. जिवितांत विविध रितींनी कोस्टोंच्या व्यक्तींक तशेंच एकसुरपणांत असलेल्यांक तुझो पवित्रत्म लाभय. जिनेच्या कश्टां वेळार भावार्थ सांडिनासतना बरवशान जियोंक तुझो आदार फावो कर म्हूण मागता. युवजनांचो आयतार आज आमी संभ्रमतना आमच्या समेस्त युवजनां तुका समर्पितांव. समेस्त युवजनांनी तुज्या कुशा प्रमाणे जियेशें कर. तांकां बरो फुडार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे हाय. एवकरिस्तच्या मेजा बवरी एकठांय जाल्या आमी सर्वांनी एवकरिस्तच्या बळान उदार मनाचे आणि काळजाचे जाव. तशेंच तुजे उदारपण हेरांक वांचे व्यक्ती जायशे आम्हा सर्वांचेर भरपूर आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. मावनपोनी आमच्या खासगी गरजा पासून मागया. सर्वेस्परा मोगाळा बापा, तुज्या आदाराचेर काकुळतेचेर पातयेवन आमी हांगासर आयल्या. खऱ्या भावार्थान आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यांत. तुवें आमकां रचलाय आनी तुमसो आमकां सांबाळटाय. जें कितें आमी आशेता तुज्या उदारपणान आमकां तूं दी. ही प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गोवांचो उड्डो दागांचो होमाय बाबा तुका भेटयता. क्रिस्ताचे कुडे हो उड्डो वाट बदलून बाबा आमकां दी म्हूण परता. स्वीकार कर बाबा म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोपद दादेव बापा मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या पोशवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवी आमी तुका सदां ओपलेले बलिदान जावं निर्मी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेश्वर आमच्या देवा दीन वासूया श्यामी कुरुपा सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्पद्वेदराने ससनाच्या देवा सर काळी आणि सौतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दीन वासू फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आसा ते सगळे तुवें रसलाय वेळ काळ सगळे तुवें तारायलाय पूण मनशा तुझ्या सारख्या सरसलोय आणि या विचित्र संसार स्वतःच्या हातान अधिकार खालोय आणि जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवें तुझ्या जानवेची आणि पदवेची दिसान दी ताणें विजमिता वाकन तुझ्या रसने सो तुवें मनशा कारबारी केलोय देखून सर्गानी संसार आणि दूतांचो दळबार तुका मान भूमान दिता तांचे बराबर आम्ही तुझे कीर्तन निरंतरी गायता करस तुम पवित्र तुम सगळ्या आपोयतपणाची जर तुझ्या पवित्रत्वा दडून येदेने पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगात आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो हाणी मुळे हो तुम्ही सोमेस घेयात आणि कायात हे मुझे कोर तुमचे पसो समर्पुंचे तेस बरे जवान जातस ताणें काळशी घेतली तुका नव्या दिन बसलो ती आपल्या सिसांक दिले आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि अंतले पियेयात हे मुझ्या रक्ताचे काळस नव्या आणि सस्ने कराराचे रगत पातकांचे बॉक्सान मेळच्या तुमचे पसोत आणि समेस्त मनशां पसोत ते वारोवतले हे म्हज्या आवड आसा करात बावर्त सगळ परगटुया सौम्या जेजू तुझे बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि व जिवित सवंड आणि सोळ्यांची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रेगा सवतले आम्हा सुमेस्तांक पोय तत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पयी सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीठ पावल आमच्या गोळी बापा सगळ्या जकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुन्हा जीवनपणाचो पर्व सदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची एकाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्तान तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची हिदाय कर म्हण आम्ही मागता. ओंकार मरे देवाच्या मये संगती भगवंत दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसीस संप्रांसी संपाद पियो समांतोनी समक्लार बराबर सस्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमगा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सपदवेदार बापा सर्वांदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. पळय ते उकारस्ता थंय जेजू जिवितच्या उंड्या थंय आमचो बाबार्थ सोडीत करूंक तस देवा लागी मागया सांगता आम्ही म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गेंच्या तुझें नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कशे स्वर्गा येता तशे संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुगशिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पळोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशन अत्यक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूळ ते सो पातकांतली सुटय आनी सो आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोवी सभेच्या बावार्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशो पोरमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राज उड चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती देवियात. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत कर. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत कर. देवाचे शेणे पळय आतो जावन आसा जेजू क्रिस्त सर्गिंतान देवान येयलो जिवितसो वुंडो तो ताच्या मासान रक्तान आमकां पोसता. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी हर एकलीन सुभागे आमचे बाग म्हाका आपोवना पूण देव म्हाका सांबाळून. Don't stop.
मोगळा बापा, तुवें संस्कारलेलो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला, ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायांची येवन जेजू जिवीताच्या उंड्या तुज्या पुता सदांच घेवं कात्रगूं जाय जाल्यार कृपा आमकां दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, सर्पो द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसून या ख्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां निर्माण जावन आसले बोवा परबाचे वातावरण देवान आमकां दिला. ह्या खातीर देवाक हर गांधी आसतना आयचे मिसचे बलिदान बोवा परबाचे तरान आमच्या खातीर भेटोवन
एवकारिस्ताचो मोग एवकारिस्ताचे त्या बलिदानावर आमकां मेळची ती सकताच्या विशयांचो विस्तार प्रसंग दिले जावन आसा आमच्या गोयंताचे वडील बाब मानदी बाब राखे डिकोना तुमच्या नवीन ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज आमकां संपूर्ण गोंयार उदयसलो जावन आसा ह्या आराधनाक आनी मिसाच्या बलिदानाक एरन आमच्या संगत तो आसता आनी आज डॅडी नासतनाय ताणें बोवा पुरबाय तरान ते गोंयार वाडून हाडला. तशेंच ताच्या संगत विजय सगळे प्रेजण वशिपाक आसलो आनी आमची गायन मंडळी तांकांय एका पुरबाय तरान आमी ताळी हो दिवचे जावन आसा. वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिट हांव घेता, गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. वेता सोमिया तुझो स्पिरिट हांव घेता, गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. तूंच म्हजो धीर हादा, आमच्या बाबाचे आणि आम्ही.